मग भावना भेटणं आज आमच्या भुरग्याच्यात आम्ही काजऱ्याचो दीस आचरण करता सकट जोडी सांगता बसल्या थोड्या भुरग्यांनी शारांत पळयलां जोडी सांगताच बसता कुटुंबात सांगतात भुरगीं आसल्या भुरग्यां सांगताच बसता पौशात आमच्या भुरग्याच्यात कांय मी कांय दुसरे फुडें जावं पुरो कांय सांगता बसचे हांगा म्हळ्यार दादल्यांक एक चालून बसतात स्त्रियो आनीक चालून बसतात तुमी हांगा सांगता बसल्या पौशाक हांवें तुमकां कांय तुमच्या रेस्टॉरंटाचो फुडा फायदो जावं की पुरो हांव मेळना ताच्या सांगाता बसयल्या तिगेर जबाबदारी मुखार सकट तुमच्या काजराक साक्षी आसा आज काजराचो दीस आमी आचरण करतना आयची वाचपां आयचें पयलें वाचप आनी आयचें मांजलाचें वाचप हे दोनूय हाका पुरक म्हणले बरी आसा आयचें पयलें वाचप लग्न तें देवाचें येवच्या फुडलें आमकां उडास करता तर आयचें मांजलाचें वाचप खाजर शास्त्री फुडलें ही गजाल उडास काडटा आयचें पयलें वाचप आयच्या पयल्या वाचपांत आमी जाणा देवान तसो संवसार रचलो म्हणून देवान संवसार रचलो आनी सर शक्ती रचल्यो आनी ताणें सर मनजातीक रचलें आनी आखरेक आदाम रचलो मातयेचो ताका रचलो आनी आपणे रचल्या सर मनजातीक ताणें आदाम सरशी हाडली मनजाती हाडल्यो सकट मनजातीक ताणें देवान हांवें फाटीक कापुडलें आसलें आदावनी कांय कापुडलें एक मनजातीची एक फॅशन परेड ती हांवें फॅशन परेड पळयता रॅम्प वॉकान तशें टीव्हीर तशें मनजाती पुराय एक जोडी म्हणल्यार पुराय आदाम खंयची मनजात म्हणल्यार ताका संतोश ना ताका समाधान तो म्हारे छाप देवाक कळ्ळें आदाम शक्ती ना देखून आदाम देव गाड न्हिदेंत घालता बोर काडटा आनी त्या भुरगें जावन एका स्त्रियेक रचता आनी आतां आमी आयकलें वाचप आनी आदाम म्हणचें की जाल्यार म्हज्या हाडाचें हाड म्हज्या मांसाचें मांस नारात हांव ताका रचल्या देखून तिका नारी म्हणटलें ह्या मूळ भाशेंत हें भायर सुशोभीत कविता मूळ भाशेंत ही उतरां भायर सुशोभीत कविता कोंकणी दुसऱ्या भाशेक येतना ताची ती कविता कांय मुश्कोंक साध्य आसा आतां तुमचे कडेन हांवें एक सावर विचारल्यार ही कोणाची उतरां आदामची उतरां न्ही आदामची उतरां आतां आदामच्या तोंडांतल्यान एका स्त्रियेक पळयलेंच कविता भायर आयली आदाम एका स्त्रियेक पळयलेंच कविता भायर आयली हांवें मस्तपटी हांव कविता वाचतां या साहित्य वाचतां आनी तातूंत खंय स्त्रियेन दादल्याक विवरसून या दादल्याक वगळसून कविता बरयली आमकां वाचपाक मेळना तुमकां मेळ्ळा जाल्यार म्हाका एक सांगा आसात खंय स्त्रियेन दादलो तूं सो तुजें रूप अशें म्हूण कांय वर्णिल्लें ना आसा म्हाका खबर ना पूण दादले स्त्रियांक वगळसून वर्णून जायती कविता बरयतात हें आदाम ताणें खालें म्हणून कितें तूं राग जातास तें जाल्यार म्हज्या हाडाचें हाड म्हज्या मांसाचें मांस नारात हांव ताका रचल्या नारी म्हूण ताका म्हणटलें म्हणून मोगाच्या भावनान भेटणो देवान एक ताम रचली बोरी बोर खंय आसा बोर पांयांक ना तकलेरी ना बोर कुडींत मद्द्यां आसा काळजाक लागीं आसा समान काळजाक लागीं आसा देखून स्त्री म्हळ्यार ती मोगाची समान ऊंचय न्ही किडय न्ही दादल्याक समासा अशें म्हणून स्त्री दादल्याक मोगाची काळजाक लागशील ऊंचीन किडय न्ही समास म्हणलो अर्थ हाचे तावन आमकां मेळटा आनी ताचे उपरांत देव आदाम आनी हे एक मिसांव दिता आनी म्हणटा वाडा सडा संवसार बरो देव आपणाचें मिसांव तें त्या सोड्याक दिता प्रकृतीचें रचनेचें काम तें मुंदरसून वरच्याक दादल्याक आनी स्त्रियेक वावर दिता देखून खाजार देवानच घडलो सक्रामेंत उरले सक्रामेंत तिजून घडले खाजर देवानच घडलो सक्रामेंत खाजर एक मिसांव क्रिस्तांव खाजर एक मिसांव पोय सभा मनशाक एक कुटां मनशाक म्हणल्यार मुळा आसलो आयच्या वांजेलांत जेजू कडेन थोडे शास्त्री आनी फारिज्यो येता आनी ताणें येवचें
जेजूक संपणावन घालचें म्हणल्यार जेजूक संपणावन घालचें म्हणल्यार ते येतात आनी विचारतात खंयच्याय कारणां खातीर एकादांतल्यान आपली स्त्रीक सोडयत तुवें आनी जेजू म्हणटा तुमकां नियमशास्त्र कितें म्हणटा नियमशास्त्र मोयजेन आमकां सोडचिट्टी दिवन तांकां विच्छेदन दिवये या सोडयत म्हूण सांगलां हांव तर जेजू म्हणटा सुरवेक हांव तशें नासतलें सुरवेक हांव तशें नासतलें देवान दादल्याक आनी स्त्रियेक रचली आनी तांकां म्हळें वाडा चडा आनी संवसार भरा म्हूण तांकां बेसांवलें तुमी तुमचेच खुशेचे बोडल्या खातीर तुमकां मोयजेन असली कुरवणगी दिल्ली शिवाय देवाची खुशी न्हय म्हणलें जेजू तांकां स्पश्ट करता ही देवाची खुशी न्हय म्हणलें जेजू तांकां स्पश्ट करता देखून क्रिस्तांव काजरांत आमच्या कातोलीक काजरांनी थंय विच्छेदन म्हणना विच्छेदन म्हणना सुखांत तशें बसवणी करतात सुखांत तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन मोरा पर्यंत तुमकां विश्वासी रावतली विश्वासी रावतलो म्हणून भास दितात देखून ही भास ती ससनाक भास मोरा पर्यंतली भास मोगाच्या भावनांनी बेडिनो उपरांत आमी पवित्र पुस्तकांत ही 2 गणितां ही 2 वाचपां न्हय आसतना दुसरी वाचपां आमी पळयलें जाल्यार आमकां लग्नाच्या विशयांत जायतें बरयल्लें वाचूंक मेळटा चिंत्या देवा आनी इस्रायल परजे मदलो संबंद तो पती आनी पत्नी मदल्या संबंदा बरी म्हूण सांगलां देखून देव विश्वासी रावता देखून दादल्यान आनी स्त्रियेन एकामेकाक विश्वासी रावूंक आसा म्हणलें आमकां थंय स्पश्ट जाता गितांचें गीत तें मोग करणारा मदले प्रेमी प्रेमिका मदलें उमाडे कितें म्हणल्यार सांगता कितल्या जाणांनी गितांतलें गीत वाचलां हातेर पयस पुस्तकांत गितांतलें गीत कोणें वाचलां ओके कोणें वाचना जाल्यार तुमी वाचचें कित्याक म्हणाल तांतू आसता इतले रोमॅन्टीक लिटरेचर सुद्दां येयना म्हजो प्रोफेसर आसलो इंग्लीश प्रोफेसर ताणें म्हणचें आसलें तरणाट्यांक आमी तरणाट्यांक इस्कॉलांत कॉलेजींत फाट करतना म्हणचें आसलें कोणी इफ यू वॉन्ट टू रायट लव लेटर्स प्लीज रीड सॉंग ऑफ सॉंग्स म्हणटा तुमकां मोगाची कागदां बरयचें जाल्यार लव लेटर्स बरयचें जाल्यार सॉंग ऑफ सॉंग्स गिताचें गीत वाचा देख दया करून वाचा बारीक गीत आसा पयलीं पुस्तक म्हळ्यार दुसऱ्या तराच्या साहित्याची एक लायब्ररी म्हळ्यार आसता तेजें पयलीं पुस्तक म्हळ्यार दुसऱ्या तराच्या साहित्याची एक लायब्ररी थंय चरित्राय आसा थंय पोएट्री आसा थंय गादी आसा तशें जायती गजाल थंयसर देखून ती एक लायब्ररी गितांचें गीत पुस्तकांत देखून एका दोगां मोग करणारा मदलो संबंद कसो काय म्हण सांगलां नियमशास्त्रांत म्हज्या नियमशास्त्रांत दादल्या आनी स्त्रियेचे लग्नाचे कायदे कितें म्हणलें विवर्सलां होजया प्रवादी तो व्यभिचार आनी तशेंच भावार्थ सणचो हें थाळ पडटा सांगता जेजू नाना शारांतल्या लग्नाक वेता आनी जेजू वपारी सांगतना सर्गीचे रास म्हळ्यार एका लग्नाच्या उत्सवा बरें म्हणल्यार आमकां उडास काडटा देखून म्हाका भावनांनी बेडिनो खाजर पवित्र पुस्तकांत तें आमकां पवित्र तें देवानच घडलेलें तसो म्हत्व कितलो तें उखल धरता पूण चरित्रेचीं पानां पळयतना ह्या पवित्र पुस्तकांत आमकां मनशान ताच्याच पातकान या ताच्याच अहंकारान त्या दादल्या स्त्री मदल्या संबंदांत समस्यान सांपडचें ह्या समस्यांत आसचें तें असले सन्निवेशी आमकां वाचूंक मेळटा देखून ह्या वेळार मोयजे तांकां एक एक्सेप्शन दिता एक्सेप्शन म्हळ्यार ते रूल न्हय ते कानून नियम न्हय पूण नियमांत इल्लीशी सोडजोड दिता आनी म्हणटा आनी तांकां विच्छेदनाक अवकाश दिता पूण जेजू तांकां म्हणटा ना देवान कितें हें देवाचें न्हय म्हणलें आपणा लागीं आयिल्ल्या शास्त्रांक आनी परिदेवांक तो स्पश्ट करता आज काल लग्ना विशीं आमच्या समाजाची चिंता बदलना कित्याक म्हळ्यार आमचे मदें आज मिडिया इतलें पावरफूल आसा देखून दुसऱ्याक आमचे सगळ्या संस्कृती आमचेर प्रभाव घालता आनी आमकां इन्फ्लुएन्स करता देखूनच आमचे मदें विच्छेदना सुटल्यान काजर नाका फुडलें असले चिंतपाचे तरणाटे आमच्या मदें आतां चडीत जावन आसात काजर जाल्यार खर्च जबाबदारी असले चिंतापी आसा
थोडे फावटी चरक्यांक यादांतल्यान काजर जावन कश्ट पयलें ताणें शिकचे, ताचे उपरांत शिकल्या उपरांत ताका एक काम मेळचे, काम मेळ्ळ्या उपरांत ताणें घर बांदचें आनी घर बांदूंक काम मेळोंक शिकोवंक काम मेळोंक घर बांदूंक आनी तशें म्हणटाना ताका प्रायज जाता, प्रायज जाल्यार मागीर चेडवांय मेळना. कसली पुरो गजाली, कसली पुरो गजाली आमच्या समाजांत. ही एक व्हडली जबाबदारी म्हणून लोक चिंता. भुरगीं नाकात म्हणलें आनी एक चिंता आमच्या समाजांत आतां कोण आसा. भुरगीं म्हळ्यार जबाबदारी, ही कोणागे जबाबदारी वयसूंक जाय. भुरगीं म्हळ्यार संतोश म्हणलो, भुरगीं जिवितांत संतोशांत हाडटात म्हणलें तें चिंता पुणें जावंक जाता. काजर लेट जावचें, लेट काजर जाल्यार पुरो इतलें बेगीन नाका. आतां हांव तरणाटो आसतना हांव स्वतंत्र, काजर जाल्यार मागीर हांव स्वतंत्र म्हणजे व्हंकडावन काण घेता म्हणलें तें चिंता आसा. अंतरधर्मी काजरां वाडल्यान खंयचे धर्म जाल्यार कितें मनीस नैगी, मनीस बरो जाल्यार जालो अशें म्हणली तसले प्रयत्न आसा. आनी तसल्या संदर्भार काजराचो दीस हांगासर ह्या कृपेचें आचरण करतना काजराचें पवित्रपण आनी काजराचें शाश्वतपण हें उरजें तर कितें करीचें. 2-3 विचार. पयलें, काजरी जिवितांत मोग आसप. कुटुंबांत ह्या घरांत सांगाताची येतात व्हडल्या व्हडले मोग आसत म्हणून ना भावान भयणी. हांवें कितलीच्या जोड्यांक पळयलां सांगाताची येता पूण मोग आतां आसात म्हूण सांगूंक जाय. कोणीय भायर येता, कोणीय येताना घरा भितर येताना बरें करून वॉशरूमाक वचून तोंड पावडर घालून ताका सुबित्ती करता, सुबित्ती करता. मोग ना तर काजरी जिवीत जाता. ताच्या तितले व्हडले कश्टाचें जाता, एक वजें जाता. देखून पयलें काजरी जिवितांत आसूंक जाय मोग म्हळ्यार कितें. मोग म्हळ्यार आमी साहित्य सॅक्रिफायस करचें पडटा, साहित्य हुंदून काण घेवचें पडटा. काजरी जिवितांत आसता तितलें हुंदून काण घेवचें, सॅक्रिफायस करचें दुसऱ्या कडचे कडेन मेळटा. तुमी कितलो तुमकांच कळयता तुमी कितलो सॅक्रिफायस करतात की म्हणून, कितलें तुमच्या कुशेक ना म्हणटात की म्हणटात की ना तुमच्या कुशेक तुमी मोरयेन सांगिल्ले बरें म्हणटात म्हण म्हजी कुशी न्ही तुजी कुशी म्हणून हांवें सांगतात म्हण मती भितर सांगतात. नाटल्यार काजर कशें वाडोवचें असो सॅक्रिफायस आसल्यार मात काजर वाडोवप. नाटल्यार काजर तें सांगत आसतीत पूण मोग आसूं. देखून पयलें मोग आसूंक जाय. मोग म्हळ्यार सॅक्रिफायस, त्याग. एक फावटी रानांत 2 हस्तींक धान लागलेली आनी त्यो दोनी हस्ती उदक सोदून गेल्यो. थंय एका हस्तीक इल्लेशें उदक मेळ्ळें, ल्हानशें कुंकुलांत इल्लेशें उदक मेळ्ळें आनी तेणें त्या हस्तीन तुरबेन पोपर म्हळ्यार तेचें थंडयेन फाटल्यान आवाज कर आपयलो आनी एक हस्ती थंय आयली. दोनी हस्तींनी त्या पोंडांत ताची सोंडी घाली, इल्लेशें उदक घालें. कितलो वेळ गेल्या रे उदक आखेर जालें. कित्याक एका दादल्या हस्तीन चिंचें स्त्री हस्तीन चिंचें दादलो हस्त पिवून देखून उदक म्हळ्यार सॅक्रिफायस म्हळ्यार मोग म्हळ्यार तो. तशें आसल्यार मात काजरी जिवी संतोशाचें जाता. आनी एक संस्कार आसल्यार जाल्यार काजरी जिवी संतोशाचें जाता. देखून एकामेकांची समजणी आसत जाय. आमचे मदें आमी दुसऱ्या कुटुंबांतली काजरी जोडी दुसऱ्या कुटुंबांतली दुसऱ्या वातावरणांत वाडली, दुसऱ्या मनोभावांची, दुसऱ्या टेम्परामेंट म्हणटात. आमचे मनोभाव दुसरे, आमचो सगळो स्वभावूच दुसरो. आनी तशें म्हणटाना दोगां जाणांनी सांगता वचोंक तितलें सुलाभ न्ही. तरी एकल्याक आमचेंच म्हणलें आयडेंटिटी, तें आमचेंच म्हणलें व्यक्तित्व आसा. आमी त्या व्यक्तित्व त्याग केलें जाल्यार आमी जावन उरना. तशें आसता. एकामेकाक समजोवची गरज आसता. तितलें मात न्ही. आमी दादले आनी स्त्रियो वेगवेगळ्या रितीची आमच्या मती भितर आमच्या मतीचें वायरींग एकत्र ना. दादल्यांनी चिंची रीत विंगड, स्त्रियांनी चिंची रीत विंगड. त्या कारणा खातीर समजणी आसूंक जाय, एकामेकाक समजणी आसूंक जाय. थोडे फावटी थोड्या जोड्यांक कांय पळयतना कांय जोड्यांक कांय सावल येवंक पुरो. म्हाका कोणें सांगता गेलें काय अशें कांय इंग्लिशांत बरें बसतालें. हू हॅज पूट दीस 2 people टुगेदर म्हणून म्हाका दोगांक कोणें सांगता गेलें काय. हांवें तें सावल दुसऱ्या रितीन विचारचें. म्हाका कित्याक सांगता गेलें काय.
आमकां कित्याक सांगता गेल्या आमकां कित्याक देवान सांगत हाडल्या विचार वाय गॉड हॅज पुट यू टुगॅदर तुमकां कित्याक सांगत लागला एकामेकाच्या साल्वसंवा खातीर कित्याक सांगत लागला एकामेकाच्या साल्वसंवा खातीर म्हणजे कितलेशेंतांतल्यान पळयलां स्त्रियां कडेन इतलो पावर आसा की त्या दादल्यांक ती बदलून सोडटा तांकां इगर्जेक येनातल्यार इगर्जेक वचच्या बरी मागणें करनातल्यार मागणें करच्या बरी घरांत जबाबदारी आसल्यार जबाबदारी पडच्या बरी तांचे कडेन सकत वाय गॉड हॅज पुट यू टुगॅदर फॉर द साल्वेशन ऑफ ईच अदर एकामेकाच्या वाचवे खातीर एकामेकाच्या सुडके खातीर सांगत हाका आनी तिसऱ्यान खास जर तें शाश्वत आनी मोगाचें जावन उरोचें जाल्यार सहकार जायचे सडाव जावन कंप्लेंट आमी खंय घरा गेल्ल्या वेळार स्त्रियांचे कंप्लेंट काले कंप्लेंट खांय कुमो करना पावपाक भुरगीं कुमो करना घोवूय कुमो करना म्हाका काम करून पुरो जालें पावलो आयदनां करून पुरो जालें कितलें आयदनां करून घर जाण हांव सगळो दीस कितलें केल्यार काम मूग जाणा पावलो कितले जाण जातले आपल्या स्त्रियांक घराक कुमो करता हांव म्हणना तोरी घालना कितले जाण च्या पियेलो लोटो थंय दवर ग्लास च्या पियेलो ग्लास थंय दवर जाल्यार म्हणटा हांव ते न्हय जर तर घरचें खामी वाण करून खाण गेलें तर थोडे फावटी सडाव जावन आतां हांगासर हांव जाणा पूण शारांत पळयल्यार दादलो आनी बायल दोगांय कामाक वतात आनी दोगांय कामाक वतना स्त्री तितलेंच पुरो जाता तिणें रांदीचें संजेर परतून येवन काम करीचें तशें म्हणटाना तें एक वचन जर तर कुमो केली जाल्यार 50% फुडें आसतलो म्हजो एकलो टिचर म्हणटालो लॉयर तो ताणें म्हणलें इब्रू मात्र कन्नडा दोगांय जर जाल्यार दोगांय काम करता जाल्यार दोगांयनी 50% घर चलोवंक म्हणून ताचे एक तत्व लॉयर व्हडलो लॉयर 50% सॅलरीच्या सांबाळाचो 50% घर चलोवच्या उरलो 50% तांणी कसोय तांच्या कुटुंबाक दिवं तांच्या दादल्याक तांच्या कुटुंबाक दिवं बायलेक तांच्या कुटुंबाक दिवं नाका तांच्या गरजां सुदारसूंक ते पयलेच उतरां वांटो जायचे म्हणचे लॉयर ताची बास तशी देखून केदळ असो सहकार आसा तेजो मोठा मोगाचें जाता देखून आज तुमी आमी काजराचो दीस आचरण करतना उडास दवरा देवाच्या मिसावान मांडलेली जाता तुमी एक पोविसा बाबांच्या एकामेकाच्या सर्वसंवां खातीर सांगत आयल्या देवान तुमकां सांगत हाडलां तें उडास दवरचें त्या दळाक थोडे फावटी काजरी जिवितांत कांय गजाली भोगूंक पळोवप इल्ले कश्ट येतना या मिसअंडरस्टँडींग म्हणटा आमी अर्थ करपाक रावोंक पळोवप त्या वेळार तुमी त्या दिसा केल्ली बसवणी देवा मुखार केल्ली बसवणी ती उडास हाडूंक जाय ताका म्हणटात रिकमिटमेंट परतून ती बसवणी करूंक जाय जिवितांत संतोश आसूं तुमच्या जिवितांत मोग आसूं तुमच्या जिवितांत समाधान आसूं म्हणून मी सुमेस्तां तुमचे खातीर मागता आनी तुमी ती कृपा त्या बैलां मुखार सोडटना एकामेका खातीर मागचें